आमगे घरां सोरो आमी घेयना आनी आमी पियना तो मारले तो एक पिना नांव आमगे घाण केल्या कित्याक केली तशी खाया पिया कुछ नाही ग्लास थोडा बारा आणा अशी म्हण आसा ही म्हण सामकी लागू जाता ती पैंगिणी पंचायतल्या माल्ले गांवच्या लोकांक हे लोक सोरो पिनात ते पिवपाक सुद्दां पाप मानतात आनी चिकनाक सुद्दां हात लायना मात सोऱ्यांचे स्मगलिंगाचो विशय आयलो की ह्या गांवचें नांव पयलीं येता कांय लिगसी अश्यो आसता ज्यो लिगसी नॅगेटीव आसता आनी कांय लिगसी आसता त्यो पॉझिटीव आसता जेन्ना आमी लिगसी विशय उलयता तेन्ना आमी फॅक्ट जाणून घेवचें पडटा इतिहासा विशयी उलयता आसतना अशें म्हणटात की इतिहासा विशयी उलयता आसतना आमी इमोशनल जावन पळोवपा जायना जाल्यार फॅक्च्युअली पळोवपा जाय अशेंच एका इतिहासा विशयी आमी उलोवपाक हांगा येयल्ले आसा असोच एक इतिहास आनी असोच एक रूट जो रूट पोर्तुगीज काळा पासून आसा आनी तो रूट कितें बऱ्या कामा खातीर न्ही जाल्यार गोंयच्यान सोरो भायर व्हरपा खातीर वापरतात आमी आयिल्ले आसा अशा एका गांवांत ज्या गांवांतल्यान सोरो आतां न्ही जाल्यार पोर्तुगीज काळा पासून वता आनी आजुनूय तो वता आनी तो वायल्ड लायफ सँच्युरींतल्यान वता एक्सायज डिपार्टमेंटाच्या नदरे खालच्यान वता पूण हें सांगता आसतना आमी एक डिस्क्लेमर घालता की ह्या गांवचे लोक त्या धंद्यान इनवॉल्व ना आनी ह्या गांवचे लोक इतलेय आसा की फक्त त्या धंद्यान इनवॉल्व ना हें जावन रावना जाल्यार ह्या गांवचे लोक स्वता सोरो पिना पिढ्यान पिढ्या सोरो पिना आनी इतलेंच न्ही ते चिकनूय खायना नमस्कार हांव रुपेश सामंत तुमच्या मुखार हाडटा ही खाशेली कार्यावळ ह्या गांवांतल्यान कारवारा रानांत सोरो स्मगल जाता हालीं जाल्ल्या एका कारवायेंत 10 लाखांचो सोरो सांपडलो रान खात्याचे थळावे अधिकारी आनी एक्सायज डिपार्टमेंट कितें करता असो प्रश्न उबो रावला पोर्तुगीज काळा पासून हांगासावन दर राती सोरो वता आनी ती प्रथा आतां म्हणसर चालूच आसा लोक म्हणटा की माल्ल्या गांवच्यान सोरो व्हरप हें सदचें म्हणून पोर्तुगीज टायमार पासून पोर्तुगीज टायमाच्यान पळय व्हरताले पूण सद्या आतां ते कोण तरी बारा चलयता ते आमगे हिंगचे कोण न्हू ते भायले नांव मारली म्हण सांगून ते आमी चलयत न्हू ते आमकां कितें प्रॉफीट कांय ना आमकां तेजेर थळावे लोक म्हणटात ते ह्या धंद्यान ना पूण नांव मात गांवचे पेड्यार जाता गांवचे लोक पिना कोणूच गांवचो लोक कोणूच पिना पूण हांगा बार्राय ना हय बारा आसा पूण आमी पिना बार कोण चलयता तो ते कोण ते पयर ते कोण धरले म्हणटा ते न्ही बार्रां आसा हांगा काय हे बेकायदेशीर रिती सोरो व्हरपाक वापरता बारा कसले बारा म्हणटा आमकां कांय खबर ना ती आमची येवन आनी आमकां कांय खबर ना ती बारा म्हणटा ते कशी मापून दिवपा हें काय वजन दिवपा म्हण ते आमकां कांय खबर ना त्या घरां कशें मेळना घरां मेळना ते आमगे घरां सोरो आमी घेयना आनी आमी पियना तो नांव फक्त घाण नांव आमगे घाण केल्या कित्याक केली तशी पूण हो आतां रस्तो वता पळय आनी हो खंय वता रस्तो फुडें हो थिंगा ते बारा थिंगा गेलो तो आनी थंयच्यान मागीर फुडें वता सोरो थिंगच्यान ते माथ्याच्यान वयता पूण हांगच्यान सदां वता सोरो काय वचना सदां वयता ते चालूच आसता गांववाले विरोध करना आमच्या हातून पिना सोर कित्याक हांगा लायसना दिता पूण आमी तेंचेर लक्ष घेवंक वचना कोण सोरो घेवन येता कितले कोण गिरायक करून खोपोवन वयता कितले आमी तेंचेर हेंच घेयना कित्याक आमी लोकां वाटेकच वचना आमगे पयलींच्यान हे तशें आहा जाणटे कशे येयल्ले लोकां आमी पाडपण करून गेले ना वायटपण करून गेलेच ना लोकां कडेन पुर्तुगेज टायमाच्यान सोरो विकता पोर्तुगीज टायमा पासून पयलींच्यान विकता पूण आमगे गांवचो एक भुरगो सोरो पिना पूण विकता कोणा हांगा येयना लोक एक तर दुसरे लोकां न्हू कारवारचे थंयच्यान हांगच्यान घेवन वता ते तेंच्या घेवन वयता कारवारचेच सोरो घेवन वयता आनी कोण व्हरना खोतीगांव अभयारण्याच्यो 2 गेटी काडून सोरो भितर येता ताचे खातीर ह्या वाठारांत 3 घरां बांदल्यात तांकां होलसेल लिकर लायसन्स सुद्दां दिला ज्या जाग्यार एक मनीस ना थंय कोण होलसेल लिकर लायसन्स घेता आनी दर वर्सा कोण रिन्यू करता हाचें मात स्पश्टीकरण सरकाराक दिवचें पडटलें एक सिस्टमॅटीक प्रोसेस फॉलो जाता जेन्ना जंगलांतल्यान सोरो स्मगल आउट करता आनी एक 3 डॅन अशे आसा जे माल्ले गांव क्रॉस करून आसा आनी जे
क्रॉस केल्या उपरांत कारवारच्यान सोरो वता आनी भितरलो एक डॅन आसा तो फाटल्यान. आतां हाजेर आमी बोट हाजे खातीर उबारता की आमी पयले फाटले फावटी जेन्ना रेड जाली तेन्ना 10 लाखाचो सोरो धरलो, भितरलो 8 लाखाचो सोरो फक्त ह्या जागेरसून धरला आनी हाका एक्सायज लायसनूय आसा अशी खबर आसा. आतां ह्या इतल्या जंगलान जंय लागीं लोकवस्ती ना, जो कुशिकच्या गांवांत कोण सोरो सुद्दां पिना, जाल्यार हांगा एक्सायजान लायसन्स कित्याक दिलें आनी कशें दिलें. आनी आतां न्ही पयलीं पासून हें लायसन आसा, पोर्तुगीज टायमा पासून हें लायसन आसा, तें कित्याक दिलें हो एक मोठो प्रश्न जावन पडटा. आमी सद्या अशा जाग्यार आसा जो दिसपट्टे तर तुमी येत जाल्यार तुमकां कांय दिसपाना, पूण रातचे जर येत जाल्यार हो गजबजता. कित्याक गजबजता? कारण ह्याच जाग्यारसून वता गोंयच्यान सोरो भायर. टॅक्स पे जायना, ताका लागून सरकारा कडेन ताज्यो कांयूच हिशोब नासता, एक्सायज डिपार्टमेंटा कडेन हिशोब नासता. पूण हांगच्यान गोंयच्यान कर्नाटकाक सोरो वता ते ह्याच रस्त्यांनी. रातचे हांगा जर येत तुमी जाल्यार तुमकां दिश्टी पडटल्यो एका फाटल्यान एक गाडयो, जावं त्यो बायक्स, जावं त्यो 4 व्हिलर्स, जावं त्यो अश्यो पिकअपी हांगच्यान क्रॉस जाता आनी हांगच्यानूच वता कर्नाटकाक सोरो. आतां एक्सायज डिपार्टमेंटाक हें खबर आसा काय ना हो मोठो प्रश्न. आनी जर खबर ना जाल्यार एक्सायज डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स काणकोणा बसून करता तरी कितें होय मोठो प्रश्न. आतां तांचे साटेलोटे आसा अशें आमी म्हणूं शकना सद्या तरी, जो मेरेन प्रूफ ना. पूण आमी तुमकां हें सांगता, जर जे दिसा आमकां प्रूफ मेळटलो की तांचे साटेलोटे आसा ते दिसा आमी हांगाच येवन तांचेंय नांव घेतलें. आमची जापसालदारकी आशिल्ली सत्य दोळ्या मुखार हाडपाची आनी आतां सरकाराची जबाबदारी ह्या धंद्यान गुंतलेल्या दर एक मनशाक बुद्द शिकोवपाची, धरून एक्सायजाचे अधिकारी. तुम्ही पळयतात GNH. Sukhin is creating a nutritional revolution in Goa, fusing traditional nutrition with the new age convenience. Presenting Sukhin. Changing the way Anganwadi serves nutrition. Nutrition packed, easy to prepare, ready to eat, tasty food supplement. Prevents malnutrition among children, helps to improve fetal growth, regulates hormones, strengthens bones, gives energy throughout the day. No more raw ration. Benefiting children and mothers with no pilferages. Register at the nearest Anganwadi today. Issued in public interest.